नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, देशभरात ज्या विशयाची सध्या सगळे कडेन चर्चा सुरू आसा तो विशय आसा निकतेच जाल्ल्या 5 राज्यांच्या निवडणुकीचो निकाल. हो निकाल ज्या तरेन आयलो तातूंत खुबश्या लोकांक तशें खूब अजापूय दिसूना, पूण एक दोन निकाल अशे तरेचे आसा की त्या निकालांची दखल आतां खुद्द गोंयान सुद्दां घेवपाक जाय. तातूंत सगळ्यात म्हत्वाचो निकाल आसा तो तामिळनाडूचो. तामिळनाडूंत विजय म्हणजे जो एक्टर जाका थलपती विजय म्हणटा ताच्या टीव्हीके पार्टीन ज्या तरेन थंय यश मेळयलें, ज्या तरेन तो लोकां मदीं गेलो, ज्या तरेन सर्वसामान्य मनशान ताका ज्या तरेन एक रिस्पॉन्स दिलो, तें जर सगळें पळयलें जायत जाल्यार रिजनल एस्पिरेशन कितें आसता आनी तें कशें समजप आसता आनी तें कशें सगळें घेवन लोकां मेरेन पावोवप आसता, हो जो विशय आसा तो आतां खंय तरी गोंयच्या राजकारण्यांनी समजून घेवपाक जाय. थलपती विजय कोण? थलपती विजय हो सावथाचो एक सुपरस्टार जाका खूब मोठी पॉप्युलरिटी आसा आनी जाचो प्रेक्षक वर्ग आसा तो सर्वसामान्य रंजलो गांजलेलो एक सर्वसामान्य मनीस हो ताचो प्रेक्षक. तांचें जें एस्पिरेशन आसा म्हणजे अन्याया विरुद्ध खंय तरी हिरो उबो रावता, खंय तरी एका गरीब फॅमिली खातीर जो हिरो उबो रावता, समाजा खातीर हिरो उबो रावता, सर्वसामान्य बायलां भुरग्यां खातीर हिरो उबो रावता, अशी सगळी इमेज आशिल्लो विजय हो अतिशय लोकप्रिय तामिळनाडूच्या सगळ्या राज्यांत आशिल्लो. तामीळ फिल्म इंडस्ट्री ही खूब तशी बऱ्यापैकी वयर आयिल्ली इंडस्ट्री. ज्या जाग्यार रजनीकांता सारको सुपरस्टार आसा, ज्या जाग्यार अजिता सारको सुपरस्टार आसा, अशे कितलेशेच जाण आसा, धनुष्य आसा, बरे बरे थंय एक्टर्स आसा. तातूंत थलपती विजय हो तातल्या तात आनी सर्वसामान्याचो एक एक्टर किंवा सुपरस्टार अशी ताची वळख. पूण ताणें तामिळनाडूचें सगळें राजकारण फिरयलें आनी तें अशे तरेन फिरयलें की बाबा जर तुमच्या खातीर कोणूच ना, तुमचो जर विचार कोणूच करना, तुमचे जर इच्छा आकांक्षाचे जर कोणाक पडून वचूना जाल्यार आपणान तें पडून गेलां अशें सांगून 2024 विजय खंय तरी उबो रावलो आनी तो लोकां मदीं वचपाक लागलो. ताणें आपलें इलेक्शन लडोवपाची जी इच्छा आसा ती जाहीर केली आनी गांवां गांवांनी सभा सुरू केल्यो. ताका मेळपी जो रिस्पॉन्स, ताची पॉप्युलरिटी, तो घेता ते विशय आनी ओवरऑल एक द्रवीड लोकांचें जें एस्पिरेशन आसा, ज्या तरेन द्रवीड मनीस आपल्या राज्यान फाटीं पडपाक लागला, करप्शनाचो ज्या तरेन तो सामनो करता किंवा ज्या तरेन ताचेर अन्याय जाता, अत्याचार जाता, जातीच्या नांवार ताचे जो ज्या तरेन छळ जाता, त्या सगळ्याक एका प्रकारे विजयान एक वाचा फोडली आनी तो थंय सुद्दां एक नायक जावन लोकां मदीं गेलो आनी लोकांनी ताका उखलून धरलो. जर एखादो राजकारणी सर्वसामान्याचे विशय जर उखलून घेता आनी ते विशय आपले मानता आनी जर तो लोकां खातीर उबो रावता जाल्यार लोक ताज्या खातीर उबे रावता, हें तामिळनाडूच्या पयरच्या रिजल्टांनी दाखोवन दिलां. अदमास आशिल्लो की विजयाक बरे तरेन रिस्पॉन्स मेळटलो, पूण इतलो मोठो रिस्पॉन्स 108 सीट मेळटले हें मात कोणी चिंतून नाशिल्लें. मेजॉरिटी क्रॉस करपा खातीर 118 सिटाची गरज आसा, पूण विजयाक 108 मेळ्ळे. बाकीचे 10 सीट ताका खंयच्यानय मेळूंक शकता. कदाचित तो काँग्रेस बरोबर वतलो असो एक अदमास आसा. अपक्ष जे कोण आसा तांकांय तो वांगडा घेतलो अशें एक ताणें जाहीर म्हणजे ताच्या लोकांनी जाहीर केल्लें आसा ह्या पयलीं. आतां प्रत्यक्ष निर्णय केन्ना जाता तेन्ना तें कळटलें. पूण हातूंतल्यान एक गजाल जी गोंयच्या राजकारण्या खातीर एक ज्या गजालीची जाणी दखल घेवपाक जाय ती गजाल म्हणल्यार रिजनल एस्पिरेशन. जर तुमी ताची दखल घेता किंवा ते घेवन जर तुमी फुडें वता, ते इशू म्हणून जर तुमी ते घेवन झगडटा जाल्यार लोक तुमच्या वांगडा रावता हें तातूंतल्यान सिद्ध जालां. स्पश्ट सुद्दां न्ही, तें सिद्ध जालां. गोंयांत रेव्होल्युशनरी गोवन सारकी पार्टी
जे लोकांचे इश्यू घेवन जे भुरगे तरणाटे लोकांचे इश्यू घेवन रस्त्यार देंवताले, रस्त्यार ते आवाज करताले, सरकाराचेर दबाव हाडटाले, सरकाराक प्रश्न विचारताले, सरकारी ऑफिसान वचून थंय ते बोवाळ घालताले, मार्केटांनी जे गोंयकारांची स्पेस जी चल्ल्या त्या खातीर उबे रावन थंय जे तरेन ते आवाज उठयताले त्या सगळ्याचो परिणाम हो दिसून आयिल्लोच. तो आतां खंय तरी ताका एक चॅनलायज जावन एक पार्टीच्या रुपान RGP आयज गोंयांत उबी रावता. आमी खंयच्या पार्टीचे हांगा ताचे समर्थन करपाक किंवा ताचो प्रचार करपा खातीर आमी हांगा ना. आमी हांगा एनालिसीस करता तामिळनाडू आनी हेर राज्यांचो निकाल आयला त्या निकालाच्या पार्श्वभुमीचेर गोंयांत कितें जावपाक शकता ताजेर. आनी तो रिजनलिझम कितें तर आमकां तामिळनाडूचो जो रिजनलिझम आसा, जी प्रादेशिकता आसा ती गोंयांतय दिश्टी पडटा हे भुरग्यांच्या रुपान. ज्या तरेन ते तो विशय घेता, लोक जमा जाता, ताका रिस्पॉन्स मेळपाक शकता. इवन फाल्यां इलेक्शन जालें जाल्यार लोक तांच्या वांगडा उबे रावपाक शकता. हें आतां सिद्ध जालां. लोक बऱ्या गजालींक सदांच रिस्पॉन्स दिता, पण त्या खातीर सगळे एकसंद एका मनान एका मतान उबे रावचे पडटले आनी तांणी टक्कर दिवची पडटली मोठ्या राजकीय आपल्या प्रतिस्पर्ध्याक, जो आयज सत्ता गाजयता, जो आज सत्तेचेर बसला, जो मोठे मोठे निर्णय घेता, जो 39A सारको विशय घेवन आयज पुराय डेव्हलपमेंटाची भाशा करता, जो डेव्हलपमेंट गोंयकाराच्या मुळाचेर येवपाक लागला. तातूंत गोंयकार सोंपपाची परिस्थिती निर्माण जाल्या. आनी जर हो रिजनलिझम घेवन जर ते उबे रावता, 39A हो एकच विशय पुरेसो आसा जाणें आयज गोंयचें अस्तित्व पुसपाची पूर्ण तयारी करून दवरल्या. पण लोक जर उबे रावता, जर हे भुरगे उबे रावता, कोणय आमी रिजनलिझम म्हणटा आसतना त्यो कितें एकट्याची मक्तेदारी आसा अशें आमकां म्हणपाचें ना. पण ते खातीर एक जी ताकद लागतली, एक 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 गटाची ताकद लागतली, एका मोठ्या चळवळीची ताकद लागतली. ती ताकद उबारपाची परत ताकद ही रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या भितर आसा. काँग्रेस आसूं, BJP आसूं, हे नॅशनल पार्ट्यो, त्यातल्या त्यात काँग्रेसीन लोकांचे कांय विशय उखलून धरल्या. विरोधी पक्ष म्हणूनय काँग्रेसची जी कामगिरी आसा ती तशी बऱ्या पैकी आसा. विधानसभेंतली कामगिरी बऱ्या पैकी आसा. आनी खंय तरी लोकांचे प्रश्न घेवन काँग्रेस आयज उबी रावतना दिसता. तामिळनाडूत हें दिसलें ना म्हणून काँग्रेसीची फरफट जाली. बाकीच्या राज्यांनी म्हणजे आसामाक जर रिजल्ट पळयले थंय सुद्दां काँग्रेस ही बऱ्या पैकी काँग्रेसीन मार खाल्लो आसा. ताचें रिजन कितें जाल्यार ही प्रादेशिकता, हे लोकांचे प्रश्न, त्या प्रदेशाचे प्रश्न हे घेवपाक काँग्रेस अपयशी ठरल्या. निदान गोंयच्या बाबतींत जर काँग्रेस हे प्रश्न घेवन उबी रावता आनी एक समविचारी जर एक विरोध किंवा विरोधी एक ग्रूप तयार करता, एक संच तयार करता, जाल्यार इलेक्शन हें कशें जावंक शकता ताची झलक ह्या निकालांनी दिल्ली आसा. हांगा एक तर मॅनेजमेंट, पयसो, व्यूहरचना, कार्यकर्त्यांची ताकद ही एके वटेन आनी आयडियोलॉजी आनी त्या आयडियोलॉजी खातीर झटपी कार्यकर्ते हे एके वटेन, जे लोकांचे एस्पिरेशन घेवन उबे रावता ते एके वटेन, अशे तरेचे दोन सरळ सरळ तट आमकां आयज भारताच्याच राजकारणांत दिसपाक लागल्या. तातूंतलो एक शक्तिमान जो सर्वशक्तिमान जाला तो BJP, जाचे कडेन आज पयसो आसा, जाचे कडेन आज कार्यकर्त्यांची प्रचंड फळी आसा, जाचे कडेन सगळी यंत्रणा आसा, जाचे कडेन सरकारी यंत्रणा जाय तशी राबोवपाची ताकद आसा. आनी दुसरे वटेन आसा ते खंय तरी आपले पांय जमनी वयल्यान उखलून जे व्हांवपाक लागल्या अशे राजकीय विरोधी पक्ष आसा. ह्या पक्षांची फरफट ही अजुनूय सुरू आसा. ती आमकां आसामांत दिसल्या, ती आमकां बाकीचे कडेन आतां पोंडिचेरी इलेक्शन जालां थंय ती आमकां दिसता.
वेस्ट बंगालाक ज्या तरेन जी परिस्थिती ममता बॅनर्जीचेर आयल्या, ही परिस्थिती केन्ना तरी येवपाची आसा अशें दिसतालें. कारण ममता बॅनर्जीन ही दाव्यांची मक्तेदारी सोंपयली. त्या पयलीं दाव्यांनी काँग्रेसची मक्तेदारी सोंपयली. आतां ममता बॅनर्जीची मक्तेदारी BJPन सोंपयली. आतां BJPक आनीक कोणाची मक्तेदारी सोंपोवपाक थंय संदीच नाशिल्ली. कारण काँग्रेस बंगालाक पूर्ण एक सोंपल्यातच जमा आसा. दावे पूर्णपणान सोंपल्या. उरल्या ती ममता वर्सीस BJP आनी 2-3 टर्म एका फाटल्यान एक ममता बॅनर्जीन भोगल्या उपरांत ममता बॅनर्जी कडेन दिवपा सारके सर्वसामान्य सगळ्याच लोकांक एका वांगडा घेवन फुडें वचपा सारकें आनी ममता बॅनर्जी कडेन खुबशें कितें उरूं नाशिल्लें. आनी जो गॅप तयार जाल्लो, जी स्पेस तयार जाल्ली, जो वॅक्यूम तयार जाल्लो, तो वॅक्यूम भरपाचें काम हें BJPन केलें. खास करून जे घुसखोरी आसा, जी बांगलादेशाच्यान घुसखोरी ह्या देशांत जाता, ती प्रामुख्यान त्याच बेल्टांतल्यान जाता. आनी कितलेशेच जे आज अनवॉरंटेड अशे लोक, जे आमच्या ह्या देशाक जाची गरज ना, अशे कितलेशेच लोक आयले हांगा. आनी ज्या तरेन थंयचे लोकल लोक अस्वस्थ जाले, ताचो पूर्ण फायदो BJPन उठयलो. आनी SIR सारक्या यंत्रणेचो वापर करून BJPन कितलींशींच नांवां ही थंयच्या इलेक्टोरलांतल्यान काडून उडयलीं. ती भायर पडली की सगळींच नांवां जस्टिफायड आसलीं अशीं ना. तातूंत इलेक्शन कमिशनाचो रोल हो संशयास्पद आसा. ताजेर कितलेशेच जाणांनी संशय व्यक्त केला, आवाज उठयला. योगेंद्र यादवा सारको मोठो पत्रकार हो सुप्रीम कोर्टांत पावलो. पण BJP एक जे पॉप्युलर हें आसा, लोकांचें एक मत आसा की घुसखोरी मोठ्या प्रमाणान जाता आनी विशिश्ट एक गटाचे लोक दादागिरी करता. हो जो एक नॅरेटिव्ह थंय तयार जालो, तो मोडून काडप ही काळाची गरज अशें BJPन सगळ्या बंगालाक सांगपाक सुरू केलें. आमचो कल्चर, आमची जी ट्रेडिशन्स, आमची हिस्ट्री आनी सगळें बाकीचें जर रिस्टोर करतले जायत जाल्यार आयज परत म्हणजे संस्कृती जाल्यार आमची गरज आसा अशें सांगून BJPन आपली थंय जागा तयार केली. आतां जो जिता वही सिकंदर, थंय ते जिखल्या, ममता हरली. ममताय लोकां खातीर आतां पर्यंत खूब ममताचें काम आसा. ममता बॅनर्जीक लोक कोणी कितेंय म्हणो, पूण एक बायल जी पूर्ण ताकतीच्या फुडें उबी रावली, जाणें पूर्ण दाव्यांक, ज्या दावे म्हणटकच जे कांय जाणांचे पांय एका टायमार लटपडटाले, अशा दाव्यांच्या विरोधांत उबी रावून ममता बॅनर्जीन आपलें सरकार थंय हाडलें. 25 वर्सांची ज्योती बसूची सत्ता ममता बॅनर्जीन संपुश्टान हाडली. आनी आतां खंय तरी जेन्ना तिचें काम एक वेवस्थीत मार्गाक लागतालें, त्या टायमार आतां BJPन ममता बॅनर्जीक थंयच्यान काडून उडयल्या. लोकांचें जर एस्पिरेशन जर आमी खंय तरी समजून घेना किंवा ते राखना आनी ताका जर न्याय दिना जाल्यार लोक कितें करपाक शकता हाची ही कांय उदाहरणां. तामिळनाडूंत सुद्दां ताचेंच एक फुडलें जें हें आसा पाऊल तें तामिळनाडूचे जनतेन उबारलें. कारण AIDMK फेल गेलो. DMKचेर कितलेशेच थंय त्या टायमार आरोप जाले आनी ते आरोप करपी खास करून BJPचेच लोक आशिल्ले. जे BJPन आरोप केले, सगळे बदनामी जी DMKची करपाची सगळी जी जबाबदारी आसा ती BJPन घेतिल्ली. पूण ताचो फायदो मात विजयान उठयलो. कारण थंय BJPक पेनेट्रेट करपाक तितलें सोंपें नाशिल्लें. केरळांतय BJPक पेनेट्रेट करप शक्य ना. कारण थंय 2 तरेची सरकारां येता प्रत्येक 5 वर्सांनी किंवा 10 वर्सांनी. एक तर दावे येता किंवा थंय काँग्रेस येता, एक केरळाची गजाल. आनी तामिळनाडूक येता एक तर ते DMK नाजाल्यार ते AIDMK. आतां AIDMK पयलीं सारको स्ट्रॉंग उरूं ना, तेची शकलां जालीं. जयललिता गेल्या उपरांत AIDMK वीक जालो. ताचो फायदो DMKन घेतलो त्या टायमार. आनी आतां DMKकच आव्हान दीत विजयान
आयज सत्ते मेरेन आज धडक मारल्या. गोंयच्या राजकारण्याक अशे तरेची धडक मारपाची जर एक हिम्मत आसा किंवा धडक मारपाची जर ताची इच्छा आसा जाल्यार तांणी ती आतांच्यानच सुरू करपाक जाय. कारण प्रादेशिकता ही केन्नाच खंयच वचना. प्रादेशिकता ही थंयच आसता. फक्त तिका फुंकर मारपी आनी ती पेटोवपी हो मनीस जाय पडटा. ही प्रादेशिकता हांगचे लोकल प्रादेशीक पक्ष फुडें व्हरतले काय कितें, काय फक्त आपल्या गटा तटाचें राजकारण करून जें कितें खंय तरी बरें घडून येता, कितें तरी जाचो रिजल्ट आज दिसपाचे परिस्थितींत आसा, तेन्नाच बरोबर राजकारणाक दुसऱ्या पक्षांच्या राजकारणाक बळी पडून आपल्याच पांयार कुराड मारून घेतल्या काय कितें, काय विजया सारकी धडक मारतले, हें आतां सांगपाची वेळ आयल्या. काँग्रेसीकय एक विरोधी जबाबदार विरोधी पक्ष म्हणून बाकीच्यांक एकठांय करपाची जबाबदारी आयज काँग्रेसीचेर आसा. तातूंत गोवा फॉरवर्डा सारको पक्ष जो परत एक आपले पांय परत रोवन बाकीच्या विरोधकां बरोबर उबो रावपाक शकता आनी एक गंभीर विचार करून किंवा एक सिरियस खंय तरी सगळें जावन हे रिजल्टाची खंय तरी दखल घेवन आपूण आपलें वर्तन हें सारकें जाग्यार घालतले काय कितें, हो म्हत्वाचो प्रश्न आसा. निकाल किंवा अश्यो घटना राजकारणांत जाता तेन्ना तातूंतल्यान कितें नाल्यार कितें बोध घेवपाचो आसता. गोंयच्या राजकारण्यांनी गोंयच्या प्रादेशीक पक्षांनी ह्या निकालाचो कितें बोध घेतला हें येवपी दिसांनी आमकां दिश्टी पडटलें. तो मेरेन इश्टानो आमी तुमची रजा घेता. आमचे विचार जर तुमकां आवडले जाल्यार हो एपिसोड तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां ह्या विशया वयली तुमी कमेंट बॉक्सान घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.